जिविताचो संतोष लग्ना संस्कारांत सदर करच्याक गीता बेनेटा संगी एक अपूर्वायेचें कुटुंबा जिविताची सुरवात करच्याक सजा गेल्या कुटुंबांतलो भोवसभेत तरणाटो विल्सन आयच्या दिसा आयतो जाला. आमचे कोंकणी समाजाची अपूर्वायेचे संप्रदाय आसा. लग्ना संस्काराक आयते जाल्ल्या व्हंकलेक वा न्हवऱ्याक आमी
नारलाच्या नितळ रोसान पुस्ताव संप्रदायाच्यो भोवसुबीत वव्यो आबे गायतावो ह्या मुखांतर काजारी जिविताचो ती गंभीरताय कुटुंबा जिविताची ती गुंडाय आनी रुंदाय सगळे तांकां समजून आमी दिताव. अनेक दिसा गेल्या कुटुंबांतलो अपुरबायेचो तरणाटो विल्सन रोसाच्या संभ्रमाक तो आयतो जाला. अनेक दिसा विल्सनाक आमी नारलाच्या त्या नितळ रोसान आमी पुस्ताव तशेंच अपुरबायेच्यो संप्रदायाच्यो भोव सुबीत वव्यो आमी गायताव आनी ह्या मुखांतर विल्सनाक ताणें काडूंक वेच्या त्या मुखल्या मेठाक आमी बरें मागताव. शुभाशय ताका पाठयताव, बरें आमी आशयताव. तमगाचे न्हू संभ्रमांत मिसमेसा वांटेली जाल्ली ह्या वखदा ह्या अपुरबायेच्या सुबीत तरणाट्याक ह्या वेदीक आपोण दिवच्याक आमी आयती जावया, स्वागत करच्याक आयती जावया. आमचे हाताक हात मेळोवया, जोरदार थाळयो आमी दिवया. अपुरबायेचें संगीत आमचे मदें आसा, डीजे मोवीन आसा, ताच्या संगीताच्या नदाका स्वागत करया आयचो सुबीत हरेत बाब विल्सन डिसोजा. आयचो सुबीत हरेत बाब विल्सन वेदीचेर सोबते आसा. सुबीत हांसो ताच्या तोंडार वळदे आसात. म्हाका ताका पळयतना सुबीत दिसता, खुशी जाता. तुमचे लागीं विचारचें हांवें, आयचो हरेत बाब तुमकां कसो दिसता? सुबीत दिसता, खुशी जाता की पळयतना? ओके, तर खुशी जाता जाल्यार जोरान ताळी असो शिवर दिवया आनी सुबीत हरेत बाबाक आमी उल्हासिया. थँक्यू, देव बरें करो. आनी त्या खुशेन आयच्या दिसाची कार्याची कारभारण आसा मारेसेन हिल्डा डिसोजा. तिच्या जिविताच्या झडार सोबलेले सुबीत दोन फुलां विल्सन आनी विल्मा. आनी आयच्या दिसा विल्सनाचे बरें कार्य करच्याक आमचे हिल्डा बाय फुडें सरल्या. तशें म्हणटच व्हरतो संतोष तिका आपल्या पुताचें बरें कार्य करचें. आनी ह्या संभ्रमाच्या कार्याक भोव अपुरबायेचे रितीन ते तयार जाल्या आनी संतोशान वेदीचेर ते सोबते आसा. आनी खंडी जावन आयच्या दिसा तिका आमी उल्हास पाठयता. हिल्डा बायक शुभाशय आमी पाठयता. तशेंच मोगाची हरेताची भयण आनी भावोची थंयसर आसात. विल्मा आसा आनी विन्संट आसा आनी अपुरबायेची भुरगीं आसात. विहान आनी वेदिशा थंयसर वेदीचेर सोबते आसात. आयच्या दिसा संभ्रमाच्या ह्या कार्यांक तांचो संगात दिवन आसात. तांकांय आमी आयच्या दिसाचे उल्हास शुभाशय पाठयता. जोरदार थाळ्यांचो शिवर दिवया. वेदीर सोबच्या सुबीत कुटुंबाक आमी उल्हासिया मगचनो. थँक्यू. संभ्रमाच्या भोव सुबीत कार्यांत संगात दिवच्याक तुमी सुमेसा हांगासर संगात आमकां दिवन आसात. आमच्या कार्यांत आमकां मोगाचो संगात दिवन आसात. आमचे विगार बाबा आसात, बाब प्रवीण अमृत माटेस. केन्नाय आमकां व्हरतो मोगा संगात तांकां मेळटा. पयल्यान पयले तांकां मोगान आमी ह्या कार्याक स्वागत तांकां पाठयता. येदोळस मानाची नवी सेरी हांगासर ती येवन पावल्यान पानपड उदका सवें तांकां बरो मान आमी दिला. परत एक पावटी तुमकां संभ्रमाच्या सुबीत कार्याक मोगाचो येवकार तुमकां पाठयते आसा. तशेंच आमच्या बड्याचे गुरकार आसा मारेसेन जेसिंता कॅस्लिन आमचे मदें आसा. तिकाय संभ्रमाच्या भुसुबीत कार्याक मोगाचो येवकार तुमकां पाठयते आसा. मोगाचे न्हू तुमी सुमेसा मोगाचे मनशां आसात, कुटुंबादार आसा. तुमी सुमेसा वेळार हांगासर येवन पावल्यात आनी तुमचो संगात आमकां दिवन आसात. तुमकां सुमेसाक सगळ्या कार्याचे खरबरेण आसा. मानेसेन हिल्डा डिसोजा हेचे नबान मोगान आनी मानान मोगाचो येवकार तुमकां पाठयते आसा. स्वागत तुमकां पाठयते आसा. तशेंच मोगाचेरू आमचे कोयंताचे धर्म भयण आसा, सिस्टर सुमा आमचे मदें आसा. तुमकांय सगळ्या कुटुंबातर्फेन मोगाचो येवकार पाठयते आसा. जोरदार दोन ताळयो आमच्या धर्म भयणे सिस्टर सुमा हांकां. थँक्यू, देव बरें करूं. आनी मोगाचेनो हांगासर सुमेसाच्या नबान घरच्या खरबऱ्या तावन पानपडेचो मान स्विकार करच्या, स्वागताचो गुर्तो स्विकार करच्याक आमच्या वाड्याच्या गुरकारनीक हांगासर मुखार आपयते आसा. वेदीचेर येवचे घरचे येजमाने तावन स्वागताचो मान तुमी स्विकार करचो. येता घरची येजमान फुडें सरता. सुमेसाच्या नांवान वाड्याच्या गुरकारनीक स्वागत करच्याक हांगासर उदकाचें चिंतून फुडें सरचें आनी स्वागताचो गुरसां तुमी पानपड उदक पळयत करचें. थँक्यू, देव बरें करूं. संभ्रमाच्या भोवसुबीत कार्याक अभ्यासाव
आणि संभ्रमाचे कार्य म्हणटाना पयलीं आमी देवाचो उडास करता आनी देवाचो आशिर्वाद आमच्या कार्याचेर आमी मागून घेता आनी वेळ आसा देवाचो आशिर्वाद ह्या कार्याचेर मागचो वेळ विनंती करता बड्याचे गोरकार मानेस जेसिंता त्यासलीन तुमी फुडें सरचें आनी हांगासर तुमी येवचें आनी संभ्रमाच्या कार्याक तुमी मागण्या भितर चलोवन व्हरचें तशेंच आमचे विगार बाप आमकां संगात दितले मागणे बसतल्यांक तशेंच वाचपास तुमकां आपण दिता तुमी हांगासर मुखार येवचें मुखाचे न्हू शुभेस्ता आमी उबे रावया आमच्या हरेताचेर देवाचे आशिर्वादां आमी मागून घेवया तागो सगळे मुखले जिबीत संतोशाचें जावं दी संभ्रमाचें जावं दी अशें आशेवन ह्या मागण्या वतीन आमचो संगात आमी दिवया शुभेस्ता आमी उबे रावया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांक आसूं. मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो पर्वता प्रासवून सागरा प्रासगूण सोम्या तो मोग तुजो सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो पर्वता प्रासवून सागरा प्रासगूण सोम्या तो मोग तुजो संतोष पावत म्या मोच्या चिंतून मोग सोम्या सो तुज्या संतोष पावत म्या मोच्या चिंतून मोग सोम्या सो तुज्या सोम्या सो मोग तो बंगरा प्रस्वर्तो सस्नाक बाळचेर तो स्लो सोम्या तो मोग तो बंगरा प्रस्वर्तो सस्नाक बाळचेर तो स्लो सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो पर्वता प्रासवून सागरा प्रासगूण सोम्या तो मोग तुजो. सोम्याच्या बुडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवें फळ तुज्या कुशीचें जिजो. भगवती मरिये देवाची माई आमा ओपियां गाती विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे ते जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवें फळ तुज्या कुशीचें जिजो. भगवती मरिये देवाची माई आमा ओपियां गाती विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवें फळ तुज्या कुशीचें जिजो. भगवती मरिये देवाची माई आमा ओपियां गाती विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पसत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या गमी फौजांचे खातीर प्रार्थुया. ए सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाण जाल्या ताच्या क्रिस्ता वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी भोवशे तुजी कृपा आमच्या अंतसरणी वत म्हणून आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुजो हरी तुजो आतां आनी सदां सर्वदा महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुजो हरी तुजो आतां आनी सदां सर्वदा महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुजो हरी तुजो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या रेखण्या सर्गींच्या ससयेन म्हाका दिलाय तुजे ताबेन म्हजी मोत उसवडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन.
सरिल्ल्या बवरत्या पसत मागणे ससनसो विषय दी तांकां हे सम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे पंपोवन दी समाधानान ती विषय घेवन दी आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. धा देडयांचे ओपार. तो दीस येतना देवाचे राज हे परी म्हणयेत. 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नतल्यो आनी हेर 5 बुदवण. बूद नतल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळसुलांनी तेल घेतलें. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो ताका मेळोंक येया. इतलें आयकल्लेंच त्यो 6 देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नातलेल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जाय. तुमी विकतेल्या ससीन वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दारवटो दांपलो. थोड्या वेळान उरल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना. तुमी कोण म्हूण हांव नेणा. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी घडी खंयचे म्हूण तुमी नेणान. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. मोगचनो विल्सनाच्या रोसाच्या संभ्रमाक देवाचें उतर ताका आनी आमकां प्राप्त जालां. मुठव्यान हे देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया. जेजू आयच्या सुवार्तेंत लग्नाचो सक्रामेंत बुदवंत मनीस घोव आनी बायल दादलो आनी स्त्री जावन तो स्विकार करूंक आपोवणें दिता. बुदवंत मनीस जिवितान देवाक प्रथम स्थान दिता आनी देव सर्व आशिर्वादांचो दातार म्हूण मानून घेवन आपणाचें सगळें जिवीत देवाक समर्पण करता. कित्याक देवान योजीत केल्लें देव संपूर्ण गाय घडता आनी देवीक योजने प्रमाणे विल्सनान स्विकार करचो लग्नाचो सक्रामेंत देव ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी भरलेलो जाता म्हणून बुदवंत मनशा बरी जियोंक आपोवणें दिता. 5 देडयो बुदवंत तांणी तांच्या जिविताक जाय जाल्लें सगळें तांणी घेवनूच आयती जाल्ल्यो आनी त्यो बुदवंत देडयो जाल्ल्यो. ना बुदवंत आसल्ले देडयो तांणी जिविताक गरजेचें तें घेवंक ना. त्या देखून लग्नाच्या सक्रामेंतान लग्नाच्या संभ्रमांत भाग घेवंक तांकां मेळोवंक ना. 5 ना जाल्ल्यो बुदवंत 5 संगत्यो आज न्हवऱ्याक आनी जिविताचें उतर नियाळ करचे हर एकल्यांक आपोवणें दिता. मोग, विश्वासपण, सांगासपण आनी शाश्वतपण हाचे संगी बावडताचें तें दिर्वें हे 5 संगत्यो त्या बुदवंत स्त्रियांनी होगडायलेल्यो आज न्हवऱ्यान ताच्या काजारी लग्न सक्रामेंताक स्विकार करून त्या मुखांतर लग्नाचें सक्रामेंत संपूर्ण गाय घडोवंक सुमी उलो दिता. होच आशिर्वाद हाजी दिसा न्हवऱ्याक मागता आनी तुजे काजारी जिवीत सक्रामेंताचें जिवीत सुमेच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागता. मोगाळ भाव भयणीनो, फाल्यां लग्नाच्या बेसांत एकवटोवंक आसच्या विल्सनाचेर देव ताची आशिर्वादां घालूं म्हूण आमची प्रार्थना ताचे मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा, फाल्यां लग्नाच्या पवित्र बेसांत एकवटोवंक आसच्या विल्सनाचेर तुजी आशिर्वादां घाल आनी ताका बरें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे प्रार्थन आयक. बापा, आमचे प्रार्थन आयक. लग्नाच्या संबंदा वरवीं लागीं येवच्या ओकले न्हवरेच्या कुटुंबाच्यांनी ह्या काजारी जोड्याक सदांच मार्गदर्शन आनी उत्तेजन दिवंक ताची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. ह्या कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनसो विशय दी.
आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापाय आनी भाव भयणींक लग्न जावच्या विल्सनाक सदांच मोगान पळयोवन तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसल्या आनी हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या कुटुंबाच्या सहसंध्यांक तूं बरी भलायकी आनी समाधान दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या ह्या संभ्रमाक तुवें आमकां लागीं हाडलाय आनी एकामेका मोगान एकवटायलाय. तुजे दयेन लग्नाचें कार्य यशस्वी कर आनी सुकाळ लग्न तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ही आमची सर्व मागणी आयज रोसाचो संभ्रम आनी फाल्यांचो काजाराचो संभ्रम सुमेच्या आशिर्वादांनी बरलो जावं दी म्हण एका मनान सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवा. मोरये मायेची ससाई सदांकाल ह्या न्हवऱ्या सोवें व्हंकले सोवें कुटुंबा सोवें आसूं दी म्हण तिची ससाई मागून घेवया. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्री आमी दर तूं सदेव आनी सदैवी फळ जगुसचें जेसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा ओपियांक खाती विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वता. आमेन. देवादीन जाल्ल्या विल्सनाच्या पप्पाक तशेंच कुटुंबांतल्या सर्वांक देव सस्नीक विशेव पाठोवनी म्हण मागया. सस्नाचो विशेव ती तांकां हे सुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानांत सोदमोशेव घेवन दी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सुमेज तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. काळजा येशूच्या पात्या बसवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरिये आशिर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दितोचे आशिर्वाद. भगवंत खुर्सुचे कुर्बेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मगचिनो अपुर्बायची मागण्या विधी हांगासर सरून वेल्ल्या आमच्या बड्याच्या गुरकाने संघात येयल्ल्या आमच्या भिकार बाप्पाक देव बरें करूं. येदोळूच आबे हांगासर मागण्याद्वारे देवाची आशिर्वादां आमच्या हरेत बापाचेर मागली आनी आतां हरेताक मेळोवन ताका बेसावा दिवं सोबेन हरेत हांगासर बेसावाक आयतो जाता. कुटुंबाच्या लक्षिल्यांनी तुमी हांगासर मुखासर आयच्या दिसा हरेताक तुमी बेसावा दिवची आनी उपरांत आमचे बिगार बाप ज्या रितीन ह्या आमच्या हरेताचेर देवाची आशिर्वादां ते मागतले. पयले हांगासर कुटुंबाचे मलकडी हांगासर आमच्या हरेताक बेसांव दितले. उपरांत तुमी कुटुंबाच्या लक्षिल्यांनी हांगासर मुखार सरचें आनी हांगासर हरेताक तुमी बेसावा दिवचें. पयले कुटुंबाचे मलगडे हिल्डबाई तुमी मुखार सरचें आनी बापाचे सर आमचे मरे सलुदस तुमी मुखार सरचें आनी थंयसर हरेताक तुमी बेसावा दिवची. मोगाचे मौशी आसा मरेस्तेन क्रिस्तीन बाय तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हरेताक तुमी हांगासर बेसावा दिवचें. तशेंच मोगाचे बायनी मौज आसा तुमी मुखार सरचें
तांकां सर येवन बेसपा तुबे दिवचें तशेंच मोगाच्या न्हू तुमी कुटुंबाचें लक्ष आसा तुमकां सुबेज मोगाचो उलो पाटयती आसा तुमी बेगीन हांगासर मुखार येवचें आनी आमच्या हरेताक तुमी बेसपा दिवचें तशेंच आमच्या नव्या सैराक उलोवपी आसा तुमी मुखार सरचें आनी हांगासर येवन हरेताक तुमी बेसपा दिवची सर आमच्या नव्या सैरान देखून फुडें उठचें हांगासर तुमी येवचें आनी हरेताक आयच्या दिसा तुमी बेसपा दिवचें तशेंच आमच्या कवंताचे धर्मण आसा तशेंच सुमा आमचे मदें आसा तुमकां मोगाचो उलो पटयते आसा तुमी मुखार सरचें हांगासर येवन आमच्या हरेताक तुमी बेसा आयच्या दिसा दिवचें अनिता मुखाचेलो आमचे बिगार बाप हांगासर फुडें सरतात जरार रितीन ह्या आमच्या हरेताचेर देवाचो आशिर्वाद ते मागतले त्या देखून समेसा आमी उबे रावया आनी ह्या जराल बेसबाक आमचो संगात आमी दिवया सर्व पुदवेदार देव देव आब्राम असो तुका आपलो आशिर्वाद दिवं तसो एकलो स्पूत जेजू क्रिस्त तुका मोगान सांबाळूं आनी देव पवित्र आत्मो तुका पवित्र देण्यानी नेटोवं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन देव बरें करूं समेसारी तुमचे वराचे पुस्तकां स्विकार करचे
थँक्यू. देव बरें करूं. सैऱ्यांनी तुमचे मनाची बसका स्विकार करचे. म्हाका न्हू आमचे संप्रदाय कोंकणी संप्रदाय क्रिस्त संप्रदाय संस्कृती आमची क्रिस्त जावन आसा आनी हांगासर रोस म्हणटा आसतना ह्यो संप्रदायाच्यो रिती रिवाजी आमी हांगासर पाळटल्या. आयच्या दिसा आमच्या विल्सनाच्या रोसाच्या संभ्रमाच्या दिसा हांगासर आमी हे संभ्रमान संतोशान नाल्ल आमी फोडटल्या. कुवाळो आमी कातरतल्या. अशें रोसाचो संभ्रम हांगासर आमी संभ्रमतल्या. त्या देखून सर आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या सजा केल्या कुटुंबाच्या साथ दयेची तुमकां मोगाचो उलो पटयते आसा. बेगीन तुमी हांगासर वेदीचेर येवचें. फटाफट बेगीन हांगासर येवचें. सर कुटुंबाचें बेगीन मुखार वता. सर्व कुटुंबाच्या मोगाचो उलो दिते आसा. बेगीन तुमी हांगासर मुखार सरचें आनी हांगासर वेदीचेर येवचें आनी सगळें कार्य तुमी आमकां सोबत दिवचें. सर कुटुंबाची फटाफट तुमी मुखार वचचें आनी हांगासर वेदीचेर पयलीं तुमी हांगासर वेदीचेर येवचें. तें आसात कुटुंबाची ही पण बेगीन वेळ करनाकात. हांगासर वेदीचेर येवचें. आमचो मरवेन आसा हांगासर अपूर्वची तस्वीर काडटा तो सुबीत जायत घे. त्या देखून पयलीं तुमी हांगासर वेदीचेर येवचें आनी बरेंकन वेदीचेर रावचें. अपूर्वयाची एक तस्वीर हांगासर आमी काडटल्या. उपरांत हांगासर कार्य आमी मुखार सरतल्या. वयर आनी आतां मोगाच्या न्हू संभ्रमाच्या दिसा हांगासर रोसाचो संभ्रमाचो नाल्ल हांगासर फोडच्याक मोगाचो मावळ्याचो पूत आसा थंयसर मानेस फ्रांसीस कार्डोजा तुमी हांगासर मुखार येवचें. घरच्या येजमानी थावन कोयती आनी नाल्ल तुमी स्विकार करचें आनी संभ्रमाच्या दिसा संभ्रमाचो नाल्ल हांगासर तुमी फोडचो. आनी मोगाच्या न्हू संभ्रमाचो नाल्ल हांगासर फ्रांसीस कार्डोजा फोडटे आसा. जोरदार थाळी आसो शुवर देवया आनी उल्हासया. हांगासर संभ्रमाचो कुवाळो कातरच्याक मोगाचो बाप्पू आसा. मने सलोदर डिसोजा फुडें सरता आनी संभ्रमाचो कुवाळो हांगासर कातरते आसा. जोरदार थाळयो आमच्या मोगाच्या बाबल्याक. देव बरें करूं बाबल्याक. आनी आतां कुटुंबादारांनी फुडें सरचें आनी हांगासर संभ्रमाचो नाल्ल तुमी कांचो. पयले घरचे यजमान तुमी मुखार सरचें. फुडें सर संभ्रमाचो नाल्ल कांचो तुमी सुरवात करचो. उपरांत कुटुंबादारांनी फटाफट हांगासर मुखार सरन हो नाल्ल तुमी कांचो. नारळाची बोळी जळून येतात. ओगणाची तळी बोरून येतात. नारळाची बोळी जळून येतात. ओगणाची तळी बोरून येतात. उसायेचे मळप माटो वो जाता. लग्ना वेळाचो आटो वो जाता. मळप माटो वो जाता. लग्ना वेळाचो आटो वो जाता. रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे. दैरी पुरा जमतात एकाच घरा. दोरयाच्या काळजाची उक्ती दारा दायजी येवच्या पारा. पुणवे सन्ने शिमता मात्यात हर एक केस
दोंगरा सरी आनी केन्नाय रंग सोना दीस आसो रोसाच्या दिसा बोरी नरलाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी भरून येतात नरलाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी भरून येतात उसायेचे मळप माटो वो जाता लग्ना वेळासो आटो वो जाता रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे ओव्याच्या मधुर सदा आंजाल कशे सोपता रुपणे देवताना पोल्यात रोसा जरी आणि केन्नाय रंगसो बोरून येतात नरलाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी बोरून येतात उसायेचे मळप माटो वो जाता लग्ना वेळासो ओके बरें कर चिड्या फुडें इल्ड बाई बरें कर नेमटें रोस काड पळय उकुल ना बरें कर दिसाचें तुम्ही हात काढा तुम्ही हात काढा ओके जोरदार थळ्याचो शिव दिव्या मगाशेर घरची येजमान हांगासर रोस काडते आसा थँक्यू देव बरें करूं देव बरें करूं समेज कुटुंबाच्यांनी तुमचे मनाची बसका स्वीकार करची थँक्यू देव बरें करूं संप्रदायाच्या भोवसुबीत कार्याक सगळ्या कुटुंबांनी तुमचो मोगाचो संवाद दिला तुमकां सुमेसांचो आमी उपकार बावडटा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां हरेत बाबाक रोसाच्या नेसनाक आई ते घरच्या अबरबायेचे देडे आसात वरण आनी विहान आसा तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हरेताक घेवन तुमी फुडें सरचें आनी रोसाच्या नेसनाक आई ते जावचें अवपेशी दोग देडे मोगाचे न्हू त्या कुशीन आसा वरण ह्या कुशीन आसा विहान पळय 2 थाळयो मोगाच्यो आमच्या देड्याक ओके थँक्यू देव बरें करूं येस मुखार सरचें आनी रोसाच्या नेसना तुमी आयते जावचें चोट्टा चोय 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 तोरेंदेर माडार चोट्टा माडार चोडोन अशें गायता Iago candolin wazuya moga mandolin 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 एक दिसाका फेस्ता कशें फक्कणगळ्ळे फेरयेन भोंवतालो वचोन आसतना मिसा लुटीत पारवलो संप्रदायाच्या सुबीत ओव्यांनी तुमी हो रोस सोबोन दिसे त्या देखून सुमेश स्त्रिया लागीं ओव्यो करीत आसा तुमकां विनंती करता थंय मस्त गळाय करची न्ही परत येवन हांगा बसोन बेसा म्हूण ते राखा नाकात मस्त वेळ वता त्या देखून बेगीन मुखार या हांगासर वेदीचेर या आनी फटाफट सुबीत ओव्यांनी सगळें रोसाचें कार्य तुमी आमकां सोपोवन दिवचें आनी तमुगाचे न्हू हरे बाब विल्सन रोसाच्या नेसनार हांगासर फुडें येवच्याक आयतो जाला मनान ताका स्वीकार करच्याक समेस्त आमी एक घडीभर उबे रावया आनी जोरदार थळ्याचो शिवोर दिबून हांगासर विल्सनाक रोसा सभे स्वागत करया
हेचे दिसा मोगान एक व्हडलें बेसांव दिवन हांगासर रोसा बसोवच्याक पोदोन आसा मोगाचो मनेस आल्फोन्स सावरो तुमी हांगासर फुडें सरचें आनी होरेताक एक व्हडलें बेसांव तुमी दिवचें आनी रोसाक तुमी बसोवचें. खंय तुमच्यो उब्योच्यो स्त्रियो वेग्गी तुमी मुखार येवचें हांगासर वेदीचेर फटाफट पुरो वेदीचेर हांगासर येवचें. देव बरें करूं. समेस्तान तुमची बसका स्विकार करची. डॅडी बाबानो तुमी बसा. आनी आतां मुखलो वांटो आमच्या स्त्रियांक संदेते आसा अपुरबायेच्या तुमच्या ओबयांनी हांगासर हो रसो संभ्रम तुमी आमकां सोबोवन दिवचो. मावळ्यान कुवाळो कातोरला दायजान रसो तयार केला सोजा गेलो सलो आज रोसा रोसा कायतो जाला तेल्हान दवरिला मोणयेर रसान दवरिला बांका आप व्यामी सोमेस्तांका बापा भूताक स्पिरी संता आनंद आनंद देवा बापा आनंद आनंद देवा पोता आनंद आनंद पवित्र आत्म्या त्रिये एका निजा देवा दिंबी आमी गल्या संता करू काड्या कोरपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी पयलें काडली संता गुरू दुसरें केलें तें साव जेजूचें बेसांव आमच्या हरेताक रस काडला सर्वाय सुरंगार रावन रसाक बसला कुंवर आमचो हरेत बाब रसाक बसला कुंवर आमचो हरेत बाब जेजूचें पवित्र काळी चलता रेर वयर ताणें दिला धैर्य याई रसा लागी वयर ताणें दिला धैर्य याई रोसाक लागी सोमिनी माये कितें गे पयस कदेल दोरन बस याई रसा लागी पयस कदेल दोरन बस याई रसा लागी रस सुहान दवरेला बशी जेजूचे कुशेक यजमानीन रसो काडला जेजूचे कुशेक यजमानी रसो काडला सकाळींची फुलां सांजेर बावली आल्मा पावली याई रसा लागी पावले आल्मा पावले याई रसा लागी सर्गींच्या आंच्या बडव्यान कसली तुमकां तान परतान दिला दान तुमकां ओपीस मीस दान तुमकां कपीस ल्हानपणांत तावन तुका दिलें सुख एक गळई दुख हरता बापायक तुज्या सुख एक गळई दुख हरता बापायक तू आकाशी माडनाल कुब्यार तेला सो कुरेस हरताच्या कपालार ओवे कुब्यार तेला सो कुरेस हरताच्या कपालार आकाशी माडनाल कुब्यार तेला सो कुरेस हरताच्या कपालार ओवे
गोब्यार तेलास कोरे स्वरतच्या कपाला तेलावर तेल मेल होरे तरे बाबा तुका कानी तेल ओवे मेल होरे तरे बाबा तुका कानी तेल आकाशी मोड मंदरनी झाली शेड सोजांग गेल्या सल्या काने मात्या तेल ओवे शेड सोजांग गेल्या सल्या त्याग तेल आप्रोसाची वटली दावी गी बुजवी पहिलो रोसो लायता वक्ता आवय तुझी ओवे बुजवे पहिलो रोसो लायता वकले आवय तू आप्रोसाची वटली दावी गी बुजवी पहिलो रोसो लायता वरता आवय तुझी ओवे बुजवे पहिलो रोसो लायता वरता आवय आप्रोसाच्या वटलेन मोती यांसो गोसो मोगासो रोसो वरता बापल्यासो ओवे गोसो मोगासो रोसो वरता बापोल्यासो बापलो रोसो पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता आप्रसाच्या बशे मते यांसो गोसो मोगासो रोसो वरता मौशांसो गोसो मोगासो रोसो वरता मावशांस रावल्या गोड्या बांधेला पाळा बेनाका म्हणतात बाळा वरता बापू मावशी तुझे पाळा बियनका म्हणतात वरता बाप्पो मावशे तुझे मेजेर मावगन मेजार दरल्या गिंडे सरगार गाल्या दिंबी वरता बापायन तुझ्या सरकार गाल्या दिंबे वरता बापायन तू मेजेर मावगन मेजार दरला ग्लास सरगार झाला उल्हास सोमे सलमावांक सरकार झाला उल्हास में सलमावांक आप्रसाच्या बशे मते यांसो गोस मोगास रस तुका सोमेस्तांस ओवे गोसो मोगासो रसो वरता सोमेस्तांस पदन रस बसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक पदन मदन रस पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंतात बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक रसाच्या वाटले भांगार रस केस मोगास रस वरता बहिणीस ओवे रोसो मोगासो रसो वरता बहिणीस बहीण मिळून रस पुसतात मनान कितें चिंतात बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंतात बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक सूर्य बुदे बुदे ताना तमसो संद्रे मांसो आरसो आमचो वरेत बाब ओवे तमसो मांसो आरसो रसाच्या मटवा शिरो तिगी पान दड दिया मान वाड्याच्या गुरकर्णीक ओवे मान दड दिया मान वाड्याच्या गुरकार माटवाच्या पंटान दवरिला वान पानपड उदकान दिला मान वाड्याच्या गुरकारनीक ओवे वान पानपड उदकान दिला मान वाड्याच्या गुरकर्णीक सकाळी वटन पुताक शेतली सुने का शेतली वरता आवय तुझी सुने का शेतले वरता आवय तुझी सकाळी उठन पुता केले मालिश आवयचे काळीज आमचो वरेत बाब मालिश आवय
काळीज आमचो वरेत बाब काजर जालो मन राई जाय नाका म्हाताऱ्या प्राये रावैक सांडी नाका ओवे जायनाका म्हाताऱ्या प्राये राव सांडी नाका आमच्या हितल्यान दुडोवन गेलो सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या होरेताक ओवे सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या वरेताक आमच्या हितल्यान दुडोवन गेलो सोसो उतरा फुडें हांसो आमच्या होरेताक ओवे गोंया आमच्या वाटेर कणेरीचे पीक मोदये वयले तीक आमचो रेत्राय ओवे तीक मोदये वयले तीक आमचो रेत बाब गोंया वच्या वाटेर कणेरीचे पीक मोदये वयले तीक आमचो वरेत बाब ओवे मोदये वयले तीक आमचे हरेत बाब घाटावेलच्या वाटेर मेळटात काटी यजमान जाल्या मोठी आमच्या रेताची ओवे गाटे पोता गाजर म्हणून यजमान जाल्या मोठी घाटावेलच्या वाटेर मेळटात काटी आवय जाल्या मोठी आमच्या होरेताची ओवे गाटे आवय जाल्या मोठी आमच्या कागद होरेता पिंडून कागदाचो केलो कसोर तुका कित्याक मोसोर ती मोठी जाल्यार ओवे कसो का कित्याक पानां कोळून पानांची केली वळी एकी ववी नणा ओरेता आवय तुजी ओवे येना एकी वोव्यो नेना वरता आवय तुजी पानां कोळून पानांची केली येणा एकी ववी नणा ओरेता आवय तुजी ओवे येना एकी वोव्यो नेना वरता आवय तुजी यजमानींच्या हातान भांगाराचो सुडो सगळो भरला वाडो याई रसा लागी ओवे सुडो सगळा भरला वाडो याय रोसा लागे नव्या सैऱ्यांक मुखार सवलो दिते आसा नव्या सैऱ्यारी मुखार सरचें आनी हांगा सैर हेचे दीस होरेताक तबे रोस पुसो प्रोसाच्या वाटलेन मोती यांसो गोसो मोगासो रोसो वरता वाड्यागारांसो ओवे गोस मोगास रस तुका वाड्या घरांस नवी सैरी रोस पुसतात मनान कितें चिंतात बरेंपण मागता तुज्या फुडाराक ओवे चिंतात बरेपण मागता तुज्या फुडाराक घालता लोणचें जावो घालता दोस नवी सैरी रोस पुसतात वरेता नीट बस ओवे गोसो ओवी सैरी रोस पुसतात वरता नेट बस म्हातारा प्रायर दिश्ट जाता गैरी आता रोसो पुसतात वरता नवी सैरी ओवे गैरी आता रोस पुसतात वरता नवी म्हाताऱ्या प्रायर दिश्ट जाता गैरी आता रोसो पुसतात वरता नवी सैरी ओवे गैरी मुखचिनो मुखलो वंटो आसतलो रोसाच्या अभिषेक आसो देखून सुमेस कजिन्स फ्रेंड्स आनी कोण आसात सुमी बेगीनच संगाता मेळचे मुखलो अभिषेकाचो वंटो तुमी आमकां सोबून दिवचो गोयावेचे वाटे आंतोलासो पवित्रपणाचो बेसरे विवा तुझ्या काजरासो गोयावेचे वाटे मोदये वयले तिगरे विवा आमचो वरेत बा आमचो वरेत बाबो 100,000 मेळोन जाता 1,00,000 जाता 1,00,000 रोसाचो अभिषेक रे विवा आमच्या वरेताक रोसाचो अभिषेक रे विवा
Ariata, Horeta, Rosa Banki, Utoncha, Bogaso, Bojiasa, Tumi Bogasa, Bojani, Hadiun, Amcha, Horeta, Tumi, Utoncha. बेंडावास पान मोठया विवा आमच्या वरेताक दर्याच्या त्याला सत्रे फुलय मोरा सत्रे फुलय मोरा नौको आपण वरा रे विवा आमच्या होरेताक नौको आपण वरा रे विवा आमच्या होरेताक त्या बाना तापयला पान तापयला तांबान हरेत नातानान रे विवा आज अबर जाण वरेत नातानान रे विवा आज अंकार पोनान इतलो वेस गावून नाका आमकां पाग नाका आमकां पाग तुझ्या मागण्यार जारान विवा आमकां बरें माग तुझ्या मागण्यार जारान विवा आमकां बरें माग मिलावाच्या कोयते चिंचेचें दवरून चिंचेचें दवरून रोसा कायल्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें करूं रोसा कायल्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें करूं देव बरें करूं सोमे सांग देव बरें करूं देव बरें करूं सोमे सांग देव बरें करूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत एकवटता रेस्पेराचे मीस सकाळींच्या 10:30 वरांचेर आमच्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या फेरगळचेंत हांगासर चलोवंक आसतलें उपरांत संभ्रमाचें कार्य हांगासर ह्या सुवालांत दनपारां 12 वरांचेर चलोवंक आसतलें ह्या संभ्रमाच्या कार्याक तुमकां सगळे सांग कुटुंबदारांनी भोव मोगान आपोवणें पाठयलां तुमी जाता तितल्या जाणांनी सकाळी रेस्पेराच्या मिसाकत हजर जावचें भरतापा संगी लग्न संस्काराच्या मिसांत व्हंकले न्हवऱ्या खातीर तुमी मागचें उपरांत संभ्रमाच्या कार्यांत तुमचो सांगात दिजय अशें तुमचे लागीं विनंती आसा त्या देखून फाल्यांच्या दिसा सकाळींच्या 9 सावन 15 मिनटांक हरेत बाबू घरा थंयसर बेसांवाक आयतो जाता सकाळींच्या 9 जावन 15 मिनटांक 9 कालाक बेसांवां आसतलीं त्या देखून कुटुंबदारांनी तुमच्या मनान दवरचें कोण पुरा सकाळी बसून हरेत बाबाक मेळोवन रेस्पेराक भायर सरतना ताका बेसांवां दिवंक आशेतात तुमी वेळार 9:15 थंयसर घरा हजर आसचें हरेत बाबाक तुमी बेसांवां दिवचें आनी सो ताका बरें मागचें उपरांत 9 मुक्कालाक हरेत बाबू रेस्पेराक भायर सरतलो हें तुमच्या मनान दवरचें आनी तुमी आमकां सुदारसून दिवचें आतां म्हाका न्हू एक स्पोर्ट गेम हांगासर असो आसा सुमेश आमच्या स्त्रियां खातीर बायल मनशां केदाळय कार्याक येता म्हणटाच बरेंकान सोबून आतां एक बरें बॅग घेवन येतात आतां विशय असो आसा कोणाच्या हँडबॅगांत वॅनिटी बॅगांत मस्त कुडां आसात बळे तांकां एक प्रायज आसा तुमकां कळ्ळें न्ही तुमच्या पर्सान मस्त कुडां आसतात पयशे दवरूंक कार्ड दवरूंक आनी कितें दवरूंक पुरा सुमारच्यो कोणाच्या बॅगांत मस्त कुडां आसात तांकां एक प्रायज आसा
तुमचे हँडबॅगां तुमी चेक करचे तुमच्या पर्सान कितले कुडां आसा कंपार्टमेंट्स आसात पळय हायेस्ट कंपार्टमेंट्स कितले आसा तांकां हे प्रायज आसा आमचे वड्याचे गुरकार जिसीबाई एक चूर मुखार आमचे जड्जीक जाय जिसीबाई तूं एक चूर हांगासर येवचें आनी पुरायचे बॅगां चेक करचे जायत गे तान एक जड्जी जायचे न्हय तशें आमचे हांगासर गुरकार नासा कोण आसा पळय हायेस्ट कोणाची सांगा पळय आमी थंय धाडटा 10 गे ओके 10 चे वयर आसात गे 10 वयर जिसीबाई ते एक 10 म्हळ्यार ते एक 10 पळोवन आसा गे म्हणून तुमच्यान कितले आसात 5 आसात 10 गे भोव हांगासर 15 आसात गे आमचे सेवरीबाई म्हणते आसा तुज्या पर्सान 15 कुडां आसात म्हणून खंय गे बरी सोदून हाडनाय ती मस्त वस्तू दवरून गे म्हणून तेणे वेताना कितले आतां तूं 13 ते एक 15 आसात पळय ते फाटीं दी ते 15 एक चेक कर न्ही ह्या कुशीन कोणी आसात गी 15 केसट कांय उरले नात 16 आसात ओके सेवरीबाई आसा तिला हरिबाई तुमी मुखार येवचें हांगासर ओके हरिबाई तुमी हांगासर येवचें मुखार बेगी 2 जाणां हांगासर आसात मुखार या हांगासर आमी लॉट काडटा जायत गी एक प्रायज मात दिता 2 नंबरां भरल्यान कोणाक हायस्ट नंबर मेळटा तांकां हे प्रायज दिता ओके येस 2 चिटी काडा कोण लकी पर्सन पळयाचे ओके सेवरीबाई हे प्रायज फावो जाता थँक्यू देव बरें करूं तुमचे बसका तुमी स्विकार करचे आनी आतां हांगासर एक अपुरबायेचे डान्स हांगासर सदर जातलो अपुरबायेचे भुरगें बेलिशा आसा हांगासर आमचे मदें अपुरबायेचो डान्स ह्या वखदां ते बेदेर करता सो वे दिसांनी ताचो डान्स तुमी पळोवचो आनी ताका प्रोत्साहन दिवचो बेलिशा दिन गौजीद दिनने पोपुजे कन्नदरतलम चंदने अलिने तूपुंडे दिनेर बैदिन गौजीद दिनने पोपुजे कन्नदरतलम चंदने अलिने तूपुंडे ताजीदा कन्नोटा सोजीगा रंपाटा एन्ने जिद कंडुडु नविलंजि नल्तंद बर्पुन पल्लुतुये एन्ना डेन्ना बिनग बारी तम्मना एकंताले कविदिन मोगल मानोಡು ಮಿಂಚಿದ ಸಂಚಾರನ ಮಟ್ಟದ ಪೊಣ್ಣೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾನು ತಿಂದೊಂಡೇನೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕನ್ನಡ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡ್ಯಲ್ಲೇ ಊಡಲ ಬಾಕಿಲು ದಾಡಬಡ ಬಟ್ಯಾಲೆ ನಿದಿರದ ಕಣ್ಣದು ಏನನ್ನು ಲೆತ್ತಾಲೆ ಸರ ಸರ ಸಡಗರದು ಯಾರು ಬಾಗಿಲು ಜೊತೆನೆ ಮಟ್ಟದ ಪೊಣ್ಣೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾನು ತಿಂದೊಂಡೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕನ್ನಡ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡ್ಯಲ್ಲೇ ಕತ್ತದ ಅಣೆ ನಿನ್ನ ಮಟ್ಟ ಯಾನು ತಿಂದೊಂಡೇನೆ ತಜುಡೆ ಕುಲ್ಲಾದ ನನ್ನ ಮಲ್ಲು ಮತಾನೆ
ಎಸಳದ ತಾಮರ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಪೊರ್ಲುಡು ಪೊರ್ಲು ಪೊರ್ಲು ಈ ತುಳುನಾಡು ಅರಸಾರ ಎಸಳದ ತಾಮರ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಕೆದಗಿ ಸಂಪಿಗೆ ಜಾಜಿ ಮಲ್ಲಿಗೆ ಕಮ್ಮೆನಗೆ ತುಳುವೆರೆ ಬಂಗಾರು ಮನಸ್ಸು ತಮ್ಮನ ಮಲ್ಮಾಡರ ಪೊರ್ಲು ತುಲೆ ಪೊರ್ಲುಡು ಪೊರ್ಲು ಪೊರ್ಲು ಈ ತುಳುನಾಡು ಸಾರ ಎಸಳಿದ ತಾಮರೆ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ खुशी झाली डान्स खुशी झाली काय आवाज ना ताळयो पवना जोरदार ताळयो दी आपल्या अप्रभयाचे सफेद भुरगे बरें डान्स ताणें केला ओके आनी आतां हांगासर आनी एक स्पॉट गेम्स आसा चडाव वता आमच्या दादल्या मनशां खातीर कोणाच्या हातांत व्हडलें वॉच आहा पळय डायल व्हडलें आसा तांकां एक प्रायज आसा जायत गे कोणाच्या हातांत वॉच आसा त्या वॉचांतले डायल व्हडलें डायल आसा तांकां एक प्रायज हांगासर आसतलें तुमचे म्हजे वॉच चेक करा कोणाच्या वॉचान डायल व्हडलें आसा तांकां एक प्रायज आमी दितले ओके थंयसर एक हात वयर आयलो बुखारे आनी कोण आसात प्रिन्सिप आसा थंयसर पळय दोन वॉच पळय उखलून दाखया पळय आचाके व्हडले कोणी असले येतात गे पळय इल्ले उखलून दाखया वयर वॉच ओके आनी कोण आसात ह्या कुशीन कोणी आसात की ना कोणी दिसते ना ओके व्हडलें जाय वय ते इल्ले व्हड दिसते आसा आनी आतां सिस्टर पळय एक घडी हांगा एक म्हाका सुमा आमचे बदें आसा सिस्टर आमची सिस्टर बरो आसा म्हणटाच खुशी जाता ओके सिस्टर जस्ट पळय की कोणाचें वॉच व्हडलें आसा पळय म्हाका व्हडलें वॉच काडली दोनी वॉच समा पळय दोनी वॉच पळोवन पळय सिस्टर चेक करत्या कांय मोस जायना जाय ती त्या तुका समा पळया ओके आता सिस्टरने एक दिला आमच्या विन्सेंट तांकां हे प्रायज येता येस देव बरें करूं तुमची बसका तुमी स्विकार करचे आनी आतां परत एक फावटी आमचे भाऊ भयण रेडी जाल्या थंय विहान आनी वेलेशा मुखार सरचे आनी एक अपूर्वाचे डान्स हांगासर ते सदर करतले ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज
रेंट लगा रे मना चा तो सबको करंट लगा रे रेंट लगा रेंट लगा रेंट लगा रे मना चा तो सबको करंट लगा रे तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे मना चा तो सबको करंट लगा रे झुमका हाय झुमका झुमका What झुमका What झुमका What झुमका तेरी बातों में उलझा जिया बैठे ही बैठे मैंने दिल खो दिया तेरी बातों में उलझा जिया बैठे ही बैठे मैंने दिल खो दिया ओके चलो आणि एक लास्ट एक गेम सांगा सर सुमेसा तुमच्या व्हॉट्सअपांत स्टेटस घालता सकाळी उठून स्टेटस घालचे सवय सगळ्यांक घ्या आता गेम असो आसा तुमकां कळीत आसा कोणान आज घाल्ल्या स्टेटसाक हायेस्ट व्ह्यूज आयल्या तूं पळय तांकां एक प्रायज आमी दिता तुमचे व्हॉट्सअपाचे आयचे स्टेटस चेक करा तुमी व्हॉट्सअपार घाल्ले आयचे स्टेटस चेक करा आनी कोणाक हायेस्ट व्ह्यूज लाभल्यात तांकां एक प्रायज आमी दितलो फटाफट तुमचे चेक करा मोबायला आज घाल्ल्या तुमी व्हॉट्सअपार घाल्ल्या स्टेटसाक एक हायेस्ट व्ह्यूज कोणाक मेळ्ळा तांकां एक आमी प्रायज दितल्या 23 ओके 23 एंड अबोव आसात की कितले आसात तूं 40 45 अबोव कोण आसात 71 कोणाच्यांत आसात तुमच्यांत 71 व्ह्यूज 71 ह्या क्वेश्चन 71 चडात कोणी म्हाका बेगीन मुद्दूंक जाय 71 अबोव नात ओके तुमचें नांव स्वीडन ओके ओके धाप येताना उलो ना कितले आयशें कितें ओके आमच्या जाना ताटूकडे 357 व्ह्यूज आसा थंयसर सदां स्टेटस घालतात ताजे स्टेटस हायेस्ट पळयतात 357 व्ह्यूज ताजे कडेन आसात प्रायज आमी ताका दिता थँक्यू देव बरें करूं आमकारपणाचें तें नाण संपोवन प्रत्येक पावटी ह्या वेदिकेच्याक विल्सन आयतो जाला तर आमी जोरदार थाळी असो शिवर देवया आनी विल्सनाक मोगान स्वागत बी येस बरें कर रोस पुसूं जाल्यार अपुर्बायेचे रितीन जावन खरेंच बाब वेदेर सोंपते आसा आतां इल्ले चड सोबीत दिसता आवडोवचे न्हय गे वय बट जोरदार थाळयो दिवया आपल्या प्रत्येक फुडें आमच्या सोबीत खरें येता येस थँक्यू देव बरें करूं आनी आतां म्हाका चिनो हांगासर 3 गेम्स आमी केल्ले ह्या गेम्साचे प्रायज ह्या वक्ता आमी दितले ते कांय जाणांनी तुमी हांगासर येवचे एक आमी सेव्हरन डिसूसा त्या देखून त्या क्वेश्चन मानेस विन्सेंट आसा तुमी म्हाका आसरचें आनी मोबायल व्ह्यूज विचारले माने जॉन टेलीस तुमी हांगासर म्हाका आसरचें आनी खरेंच आतां तुमचे प्रायजां घेवचे बेगीन तुमी मुखार येवचें आनी ते कारण फटाफट तुमी आमकां सुदारसून दिजय अशें तुमचे लागीं विनंती आसा थँक्यू देव बरें करूं तुमच्या संगाता आतां बघाचे न्हू संभ्रमाचो व्हरतो दीस आनी आयच्या दिसा विल्सन आपल्या पोदोन आनी मोदोन एक मान करूंक आशेता ते देखून मोगाची पोदोन आनी मदोन आसात मानेस आल्फोन्स आनी जुलियाना थावरो तुमी हांगासर फुडें सरचें आनी तुमच्या पिलियादाक मोगाची पोदोन आनी मदोन आसात मानेस आल्फोन्स आनी जुलियाना थावरो 2 मोगाच्यो ताळयो मोगाचे न्हू आमच्या पोदोन मोदोन थँक्यू देव बरें करूं देव बरें करूं थँक्यू तुमची मनाची पुस्तकां तुमी स्विकार करचे आनी आतां मोगाचे न्हू वेळ खरेंतान उलोवचो आनी आतां आमचो खरेंत बाप उलयता तुमी समेस्तांनी आयकोवचें देव बरें दीस दिवं तुमकां समजता
हांव अर्घ दिवंक आशेता धन्या देवाचो आयचो हो दीस फावो केल्ल्या खातीर धन्या देवाक हांव अर्घ दिता. हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर अमृत मार्टिस हांचो देव तांकां बरें कर. हांव उगडास काडूंक आशेता देवा दिन जाल्या पप्पाचो आनी कुटुंबादारांचो देव तांकां सत्माचो विशय फावो करून दी म्हूण म्हणटा. हांव देव बरें करूंक आशेता मम्मीचो बायेचो भावोजीचो भुरग्यांचो आनी हांगा हजर जाल्ल्या सर कुटुंबादाराचो आनी गुरकारणीचो वाड्यागारांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचे कार्य चलोवन व्हेल्ल्या आंतोनी दट्टूचो आनी DJ केल्ल्या मोविनाचो आनी सावंड डेकोरेशन आनी सिस्टम केल्ल्या पत्रावो दट्टूचो आनी फोटोग्राफर विडियोग्राफी केल्ल्या CC स्टुडियो मार्विनाचो तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयचो रोसाचे संभ्रमीक जेवण तयार केल्ल्या मिनेजास कॅटरर्स हांचो उपकार बावडटा. हांगासर म्हज्या रोसा कार्याक वेळार हजर जाल्ल्या 9 सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ನನ್ನ ಈ ರೋಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ವಂದನೆಗಳು. देव बरें करूं. येस कोणाकी सोडिनासतना अपूर्व रितीन आमच्या होरेतान सुबेसांचो उपकार बावडला ताकाय देव बरें करूं आमी म्हणटा आनी श्रीभाशे ताका आमी पाठयता. मगाचे न्हू मोकळो वेळ आसतलो जेवणाचो वेळ. ह्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सुमेस आमी एक घडीभर उबे रावया. सरस्परा देवा आयचो होवरतो दीस तुवें आमकां फावो केलाय आनी वेलसनाचो रोस हांगासर संभ्रम तुजी कृपा तुजी दया आमचे ते वतल्या त्या देखून तुजो उपकार आमी पळोवता तुका आमी अर्गां पाठयता. ह्या संभ्रमाच्या दिसा ह्या संभ्रमाक हजर जाल्ल्या सुमेसां खातीर ह्या कुटुंबाच्यांनी मोगाचें जेवण हांगासर आसा केलां. ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नबी आमेन. सुमेस आमी आमचे बापा मागणे सांगात आमी म्हणया. आमचे बापा सेगींच्यान तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तण्णेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां रिबार आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबे आमेन. सुमेसारी तुमची बसका स्विकार करची. मुखाचे न्हू जेवणाची वेवस्था अशी आसा. म्हज्या कुशी थंयसर मिनिस्टर्स केटर्स आनी अपरबायेचें रुचीक जेवण तयार केलां. थंयसर एकच जेवणाचें कावंटर आसतलें. उपरांत थंयसर हॉलाच्या बैला कुशीन थंयसर वरणाची वेवस्था आसा आनी ह्या कुशीन थंयसर तुमकां बुशी दवरूंक अवकाश करून दिला. तशेंच थंयसर हात धुवच्याक उदकाची वेवस्था आसा. सुमेस लागी विनंती करता तुमच्यो प्लेट्स आनी नमी आदल्या जाग्यार दवरा आनी सगळ्या हॉलाची नितळाय तुमी सुमेस्तांनी सांबाळीचय अशें विनंती करता. फाल्यां परत हांगासर कार्य जावंक आसा त्या देखून सगळे हॉलाची नितळाय तुमी सांबाळून दवरीचय अशें तुमचे लागीं विनंती करता. आनी म्हाका न्हू सुमेसांक हांगासर जेवणाक उदक पाठोवच्या सगळ्या कार्याचे खबरेन आसा. मानेसेन हिल्डा डिसोसा हांगासर आसा. फुडें सरता आपल्या दुये बराबर सभ्या बराबर आनी मोगान जेवणाक ते उदक पाठयतली. नव्या सैऱ्यांनी जेवणाक उदक तुमी स्विकार करचें. पयले होरेत बाबा संगी नवे सैरे थंयसर कावंटर ओपन करता. उपरांत सुमेसांनी जेवण स्विकार करीचय अशें तुमचे लागीं विनंती करता. तुमकां सुमेस्तांक जेवणाक उदक आयलें. देव बरें करूं. थंयसर असो नव्या सैरांक जेवणाचें उदक तुमी पाठोवचें. गोंयांत सांगली सोन्याची जय. ला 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 पलय पलय ओ गोवा आमचे ओ गोवा आमचे ओ गोवा वर्तोदा शांतिकायेचे ओ गोवा आमचे ओ गोवा आमचे
Yamanna dibutana dibutana tanale. Yamanna dibutana dibutana tanale. Tanale tanale dibutana tanale. Yamanna dibutana dibutana tanale. Lia lia lo, lia lia lo, lia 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 somebody lo, lia lia lo, lia lia lo, lia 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 somebody lo. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची आईस बी पेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची आईस बी पेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची आईस बी पेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची आईस बी पेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची गल्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसतो पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली एन्नो उडल पनोंदोटू अल्लेन पुडेरे मल्ली निदेस लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसतो पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली एन्नो उडल पनोंदोटू अल्लेन पुडेरे मल्ली तुझे मी सांगू मानवो पुसो मोगात लागून खालचा तुझा पेट लावतो तुझे मी सांगू मानवो पुसो तुला तो बाई झाला खाऊन पुसो लोका पुसो लाई डोको पुसो मी देत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसतो पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली एन्नो उडल पडून Maria Pitache,
piace, oh Maria piace, oh Maria piace. Arrabata não me luzi, isto de contente. Alegna entrada de luzi, isto de saída. Alegna entrada de luzi, isto de saída. Por amor da faixa que luzi, eu fico saudade. Por amor da faixa que luzi, eu fico saudade. Fazer sentinela de luzi é para chicotar. Fazer sentinela de luzi é para chicotar. Oh Maria Piache, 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 oh Maria. Mama pita pita de, mama pita de, mama pita de, mama pita pita de, mama pita de. Goli goli, pakatila sire turangoli, jali jali, pakatila maya gingatoli. ಗಾಲಿ ಗಾಲಿ ಮಕತ್ತಲ ಅವನಿಂದ ಗಾಲಿ ಜಾಲಿ ಜಾಲಿ ನಡಿಕೋಳಿ गणपत बजाना काय तू बंद किया? हमने के पीछे है ताला, उसको कहाँ से नजाना? लला की खिड़की खुली है, खिड़की के नीचे है नाला, खिड़की पे कोई खड़ा है, लला का नाम पीड़ा है, सोचा थोड़ा पीछे मेरी को कुछ मार गए। ओ मेरी जान, ओ मेरी जान, मेरे को मुझे तो पता नहीं कहाँ चल रही, कहाँ चल रही, प्यार की फूल की बजा कर। ओ मेरी जान, ओ मेरी जान, मेरे को मुझे तो पता नहीं कहाँ चल रही, कहाँ चल रही, प्यार की फूल की बजा कर। हमने के पीछे है ताला, उसको कहाँ से मसाला?
चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के पूछो तो थोड़ा रंग घुमा सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के don't miss the chance लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे बेबी फायर नकली से न करे तू करे जब देखे हमें झूठी लायर काला काला चश्मा तो तेरे मुखड़े पे जैसे काला काला चिपका है तेरे चेहरे पे अपनी अदाओं से ज्यादा नहीं तो 10-12 लड़के तो मार ही देती होगी तू दिन में ऐसे छत से फिरते हैं मेरे वर्गी और न हो तेरे साथ मेरे चिल्लम चला दे आई चिकनी चमेली चुपके अकेली बउआ चढ़ा के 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 आई Oh,
बाटोमा छम छमे पायल घुंगरू बाजन द्यार खुटमा काजळ लावली आले मी आज असं नका बघू हो येते मला लाज केला शृंगार आज घातलाय असाच दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नकरेवाली कुठे निघाली घरून साडी लाल गुलाबी पागल करते तुझे मोर मिशी चाल गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ मग जब हिट तू पहाड़ बाटमा छम छम पायल घुंगरू बाजन द्यार खुटमा लाल द्यार कंगना हाथ में चूड़ी चलहरा लाल द्यार कंगना हाथ में चूड़ी चलहरा चुनरी तेरी आए हाय चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा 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 सुशोभित म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबडे मेवले तांचे बरें जावं पूण एकलें उरलां अंजाल चिडून डायनाताचें नांव देखता ताका हरत्या गुडान बोरता फुगासा हांव डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केंसांचे चंद्रा सारके रुपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे होकार म्हजे सखरा मेताचे डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या
बेश्टेच रागार जावन कित्याक वेटाय जावन तुज्या मोगान पळयता हांव पावन मोगान जायते बाये गोडटा केन्नाय हांसता केन्नाय रोडटा पूण ते तुवें हांवें सोंसमोचेर पडटा put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it
yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए साडी तां देसी है अदा साडे ते हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे, साथ खोने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे। तू मेरा हीरो, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ, तू मेरा हीरो, ओ ओ। सुबह होने ना दे, साथ होने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे। मैं तेरा हीरो, हाँ हीरो, हाँ हीरो, मैं तेरा हीरो। के तुम भी नाचो बाजे जम के ताल ढोल बेटा राजू उड़ के नाचो हीरो से भी तेज कोई कर सके जो मेरे नाचो अस्तबल में घोड़े जैसे भाग डोर छोड़ नाचो इतनी को तो नोट मोटा मिल सका के ऐसे नाचो हाँ जा छोड़े हाँ जा गोरे हाँ जा छोड़े नाचो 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 यार नाचो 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 कैसा नाचो कोका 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 करके